कीर्तन 70 आणि 7 साम 77. देवान इस्रायेलाक केल्ल्या वर्त्या कृत्यांचो उगडास. देवाक हांव उलो मारतां, हांव देवाक उलो मारतां आनी तो म्हाका आयकता. म्हज्या आकांताच्या दिसा सोम्याक हांव सोदतां. रातच्या वेळार विशेवग्या नासता म्हजे हात उबारून रावतां. म्हजो आत्मो बुजवण इन्कार करता. देवाचो उगडास करतां आनी सुस्कारतां, नियाळ करतां आनी म्हजो आत्मो विरता. म्हजे दोळे लागूंक म्हाका दिनाय. हांव इतलो विरार जालां की उलोवंक म्हज्यान जायना. आदल्या दिसांचो नियाळ करतां, पुर्वींच्या वर्सांचो उगडास करतां. रातच्या वेळार काळजांत आटयतां, म्हजो आत्मो विसारता. सोमी सदांकाल आमचो त्याग करतलो काय? तो आमकां केदींच दया दाखोवचो ना काय? ताचो विश्वासी मोग पुरतो नापैंच जालो? ताचे उतार ससनाक सोंपलें काय? देव दया करूंक विसारलो काय? रागान ताणें आपली काकुळत बंद केली काय? हांवें म्हळें, परमोन्नत देवाचो उजवो हात आतां आदले परी ना. हिस्स म्हजी कंत. सर्वेस्पराच्या कृत्यांचो हांव उगडास करतां. पुर्विल्ल्या काळांत तुवें केल्ल्या अजापांचो उगडास करतां. तुज्या कार्यांचो नियाळ करतां. तुजी वर्ती कृत्यां मनांत आटयतां. देवा, तुज्यो वाटो पवित्र. आमच्या देवा इतलो वर्तो देव कोण आसा? अजापां करतलो देव तूं. राष्ट्रांक तुजी पदवी तुवें दाखयली. तुज्या बळिश्ट हातान तुजे परजेक सोडयली. जाकोबाच्या आनी जुजेच्या भुरग्यांक सुटका दिली. उदकान तुका देखलो, देवा, उदकान तुका देखलो आनी ते आकांतले. गुंडायो लेगून थरथरल्यो. कुपांनी वतलो पावस, मळब गरजले, हेवशी तेवशी भाले उबले. तुजो गडगडो गडगडलो, तुज्या जगलावण्यान पृथ्वेर उजवाड फांकयलो. भुंय कांपली आनी थरथरली. दर्यांतल्यान आसलो तुजो मार्ग, उदकाच्या राशींतल्यान आसली तुजी वाट, तरी तुजी पावलां दिसली नांत. मोइजेच्या आनी आरोनाच्या हातान शेळयांच्या हिंडा बरी तुवें तुजे परजेक वाट दाखयली.